Hello, Goa, to all the lovely people out there from Susegat Goikar. Now I'm going to the Holy Cross, Bambolim. बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. मोगला जेजू सायबीन मागीर फुडें दवरून तुजे लागीं प्रार्थना मागता. हे सगळे आमचे भाव जे परदेसान आपले पोट भरतात बोटीचेर जावं लंडनाक जावं दुसऱ्या कंट्रीनी तांकां आशिर्वादान भर, तांची भलायकी तांकां भर, राख आनी सांबाळ, तांचे फॅमिलीचेर आशिर्वाद घाल, पिडेतांक भलायकी दी आनी परत तांची वियाद जावन बरे भाशेन तांकां पावोवंक हांव हे बांबोळीच्या फुडच्या लागीं मागतां. मोगला जेजू हें हांव सगळें मागतां तुजे नांवी अशें जावं. Thank you, Jesus. Thank you for watching and showing your love. God bless everyone from Susegat Goikar. Bye bye.